शैतान एक एंजल असतो, देवाचा असतो. हालेलुया. हालेलुया. देवाचं दूत असतो. या सिस्टर नो एंजल. हालेलुया. एका देवान किती सगळं मारलं शिच्या खालती. एका खाला जमिनीचे देवान कित्या मारलं. देवान त्याका सगळे दिले संवसारातले, तू चले म्हणून. हालेलुया. मग त्याका एक घमंड असली, त्याका एक घमंड असली, त्याका एक आस असली. तो देवाच्या उतरान चलना असलो, तो आपल्या बोडान चलतालो. हालेलुया. त्या खातीर देवान त्याका खालती मारलो. तो देवा व्हडतो जावपाक गेलो. आम्ही सुद्धा एक एकदा देवाचे उतर आयकना. देव आमकां सांगता सिस्टर, देवाचे जो उतर आयकतलो आनी त्या देवाच्या उतरान चलतलो न्हू सिस्टर, त्याका शैतान केन्नाच हारोवपाक शकपाना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता उतरान या आम्ही सिस्टर. बायबल सगळं ओपन करा. जॉब 1:7. जॉबाचे पुस्तक 1:7. चॅप्टर 1:7. जॉब 1:7. आणि सर्वेस्परान सैतानान विचारले, तू खंयच्यान आयलाय? ताणें जबाब दिलो, हांव संवसारांत हेवटेन तेवटेन भोवांडे मारून आयला. कितें म्हणटा सिस्टर शैतान, हांव हांगा ते भोंवन थवन संवसारांतल्यान येयला. जेजूचे मनीस, जे जेजूचे मनीस असता त्याच्या भितर शैतान केन्ना रिगना. तो त्याच्या कुडीत भितर सरना. शैतान केन्ना आमकां बांदून घालना. शैतान केन्ना येवन आमकां राजवान बांदतलो ना. तो फक्त एकूच आमच्या चिंतनान भितर खेळटा सिस्टर. ताका अधिकार ना, ताका देवान अधिकार दिवना. पण एकदां आमकां टेम्पटेशन येता. हालेलुया. एकदा आमकां चिंतनांनी येता सिस्टर. आमकां मासा हाडाक येना. तेन्ना आमी टेन्शनान आसता. कोणाचे राग आसा, कसले प्रॉब्लेम आसा, तेन्ना आमच्या भितर चड रिगता तो. ते तो संवसारात सगळ्याक भोंवता. तो तसल्या मनशांक सोदता जो कोण टेम्पटेशनान पडपाक सोदता. शैतान आपूण जावन येना सिस्टर आमचे कडेन. आमी तेन्ना टेम्पटेशनान पडपाक सोदता तेन्ना तो रिगता. शैतान तुमकां एकूच टेम्पटेशन करतलो तुमच्या चिंतनाचेर. तुमी कितें चिंतता, तुमी कशे भशेन लोकांक घेता, तुमकां राग केन्ना येता, तो सगळे जाणा आनी तेच्यान सगळें करपाक जाता. अशें चिंतनाका तुमी हुशार, तुमच्या हुशार शैतान आसा. शैतान एक मिनटां करपाक शकता. शैतान सगळें करपाक शकता. आनी शैतान टेम्पटेशनूच करपाक येता फक्त आमच्या भितर, फक्त उजो घालपाक. आमी शैतानाक कसो भायर उडोवपाक जाय ते आमी जाणा जावपाक जाय. शैतानाची हर नदर आसता सगळ्यांचेर सदांच. तुजो देव आमचे नदर दवरता सदांच काळ. तुजो शैतानूय आसता. शैतान फक्त एकूच उतरां रावता. तेजी एका उतराची तो 10 उतरां करून तुमकां सांगता. जेजू म्हणटा एक शैतान येतलो, एक शैतान वयतलो आनी 7 जाण येतले. तसोच शैतान एक उतराची तुमकां 10 उतरां सांगतलो करून. तुमच्या मायंडा भितर घालतलो, हे तशें न्हू, हे तशें, हे तशें. जितले तुमी डीप वयतली तेजे आनी 10 उतरां आनी मागीर सांगतलो. तितून आमचो राग आनी वाडटलो. जेन्ना आमचो राग वाडटा तेन्ना आमकां खबर नासता आमी कितें करता तें. तेन्ना आमकां देवाचें उतर सुद्दां याद उरना. बट देव म्हणटा आपल्या भितर कोण रिगलेलो आसा आनी आपल्या उतरान जो आसा ताका केन्ना टेम्पटेशन जावपाना. आमकां येता प्रॉब्लम, आमकां येता टेम्पटेशन,
आणि जो कोण मनीस देवाच्या उतरान चलता, जो कोण देवाचो सीस आसा, ताका 100% टेम्पटेशन येतलेच, ताका 100% प्रॉब्लम येतलेच. आमकां सदांच आयज सुटका मेळ्ळी आनी सदांच आमकां सुटका मेळटा आमी सुशेगाद आसतले ना सिस्टर. हो टायम आसा एंड टायम आनी ह्या टायमाचे आमकां चड कश्ट येतले, चड प्रॉब्लम्स येतले. आमचो फॅमिली प्रॉब्लम्स, आमचो कुडीक प्रॉब्लम्स, बट तितूंतल्यान आमकां एकटोच भायर काडपाक शकता, जेजू क्रिस्त. फक्त देव एकटोच आमकां भायर काडपाक शकता. आनी तो कसो काडटा आमकां भायर, कसो काडटलो तो आमकां भायर? जेन्ना आमी तेच्या लागीं वयतले, जेन्ना आमी तेजे कडेन प्रॉब्लम आमचे शेअर करतले, तेन्ना तो आमकां तितूंतल्यान भायर काडपाक शकता. आनी प्रॉब्लम शेअर करता जाल्यार आमकां सिस्टर एकूच वे आसा. तुम्ही वयता आसले रेडाक आनी खंय ओके बरें आसा सिस्टर वचपाक जाय, बट आमचो एक आहा जो आमी ताका टायम दिवपाक जाय. जेजू आमचे कडेन कांयच सोदना, जेजूक आमचें कांयच नाका, कित्याक तेणेंच आमकां दोसता, तेणें आमकां सगळें दिल्लें आसा. जे आमी खाता पिता रावता सगळें तेजेच देणें आसा ह्या जाग्यार. बट तो आमचे कडेन एकूच मागता सिस्टर, एकूच टायम. तो आपल्या कडेन एकूच टायम स्पेंड कर म्हणटा. आमकां इतले 24 hours दिता तेणें सिस्टर आमकां देवान. एक वर्स सुद्दां आमी दिवपाक शकना देवाक. आमी 24 hours ह्या संवसारांतले चिंतता, ह्या संवसारान जगता सिस्टर. देवाक कोण याद करतलो? आमकां टेम्पटेशनचा भायर काडपाक देवाच्यानूच जाता. तेच्या उतरांतल्यान आमी भायर सरता आनी देवाचें उतर आमच्या भितर रिगता, तेन्ना आमकां टेम्पटेशन येना. पण देवाचें उतर ना आनी आमकां समजणी ना जाल्यार आमकां टेम्पटेशन येतलें. आनी सगळ्यांक प्रॉब्लम्स येतलेच. आयज तुमचे प्रॉब्लम सॉल्व जाले म्हणून फाल्यां प्रॉब्लम येवपाना म्हणून अशें ना सिस्टर. हे केन्ना चिंतनाका. हे तुमी समज चिंतत न्हू फाल्यां आमकां प्रॉब्लम येवपाना जाल्यार तुमकां सदांच तुमी प्रॉब्लमानूच आसतले. देव म्हणटा खुशालकाय सुद्दां आसात आनी जेन्ना तुमी सॅड आसा तेन्ना सुद्दां आसात. कित्याक म्हणटा देव? जाल्यार देवाक जाय तुमी सदांच खुशालकाय आसलेली, की देवान आमकां एक वर्तें दवरलें आसा त्या जाग्यार. हे आमकां संवसारीक सगळें दितलो देव, ह्या संवसारीक आमकां सगळें मेळटलें, बट फायनली आमकां थंयच वचपाक जाय. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सिस्टर एकूच याद धरा, तुमचे मायंड शांत दवरा सदांच. समज तुमकां राग येता, कितें प्रॉब्लम जाले, फक्त एकूच देवा उलो मारा. तुमी काळजांतल्यान देवा उलो मारतले, देव तुमचो आयकतलोच. देव सदांच 24 hours आमचे नदर आसा. आमी तरी 24 hours देवाची नदर दवरना आसतले, पूण देव दवरता आमचे 24 hours. कित्याक तेणें आमच्या खातीर क्रुसाचेर मेल्लो आसा. आमकां तो केन्ना तळ्यान घालपाना, आमकां केन्ना रगत फारीक करचें पडपाना. आमकां मातशी सूय लागल्यार आमकां दुखता सिस्टर, हे देवाक तो खबर आहा. पूण देव म्हणटा आपल्या उतरान रावा, आपल्या उतरान चला. हो शैतान ह्या संवसारान तुमच्या फाटल्यान आसतलोच. तो तितलेंच चिंतता देवा कडल्यान पयस काडपाक. थोडी लोक येता देवा कडेन कितें मेळपाक जाय म्हणून. देवान ऑलरेडी दिल्लें आसा सगळें आमकां. आमी देवा कडेन येवपाक जाय की आमी देवाक मेळपाक येता म्हणून. तशीच एक गजाल जाली, म्हाजे एक रिलेटीव जेन्ना न्यूज भितर सरलेलो, तेन्ना जेजूक मानतलो न्यूज अशें एक 6 म्हयने जाल्ले. म्हाका तो म्हणपाक लागलो की अशेंच एकली हिंदू आसली, ती डिलिव्हरान गेल्ली, ती मागण्यांक वयताली, ती कितें हासील करपाक गेल्ली थंय. ती हासील करपाक गेल्ली खरें, पूण ती कितें हासील करपाक गेल्ली? संवसाराची वस्तू हासील करपाक गेल्ली. ती देवा खातीर वचनासली त्या जाग्यार. तिका कितें प्रॉब्लम्स येयल्ले आनी तिका तें जाय आसलें सॉल्व जाल्लें, मागीर ती घरा कडेन वचतली. तिचें चिंतन अशें आसलें. आमी आमकां फटोवपाक शकता, पूण देवाक केन्ना आमी फटोवपाक शकना. आमी ह्या संवसारांत येवच्या पयलीं देवाक खबर आसा आनी देवानूच आमकां रोसला. अशेंच तिगेलें जालें 3 म्हयने 4 म्हयने जाले, तिच्या लायफान तशें कांयूच जालें. ते प्रॉब्लम्स वाडत जाले. तिणें एकदां सरसूच सोडली वचपाची, तिचें कांय जायना म्हणून. आनी ती येवन
जे हिंदून असले परत तितूनच गेली आणि ते म्हाका रिलेटरान सांगले की जेन्ना ती हिंदून भितर येयली तेन्ना तिका सगळे शांत जाले म्हणपाक लागले. जे तिका जाय आसले ते हासील जाले पूण तिका हासील जाले कितें संवसारीची वस्तू. पण जे ताका देवान दवरलेले न्हू सिस्टर ते तिका खबर नासले कितें तें. आमी केन्ना सिस्टर न्हू कितें दिसता तेजे आमी विश्वास दवरता पण देव म्हणटा जे दिसना तेजे विश्वास दवर. देव आमकां दिश्टी पडना बट उतरान आमकां दिश्टी पडटा देव. ते आमी उतरान देवाक सोदपा जाय. तें उतर कितें ते आमी सोदपा जाय. देव कितें उलयता त्या देवान उतरान. आनी अशें करून म्हाका सांगलें की तेणें सगळें सोडलें आनी ती परत हिंदू तेणें आनी ती बरे भशेन रावली. हांवें मनानूच चिंतलें देवा तिका बोगशी म्हटलें कित्याक तिचे तेका तिचें उतर खबर ना आनी ती तुजे कडेन कितें मागपाक गेल्ली. हांवें मनानूच म्हटलें की देवा म्हाका हें संवसाराचें कांय नाका हांव तुका मेळपा येयला म्हाका तूं जाय. म्हाका जे तिजें थिंकींग आसलें तशें म्हाजें थिंकींग नासलें. बट हांव ह्या भितर सदांच देवीच्या हितून संवसाराचे वस्तू खातीर न्हू तेन्ना आमकां फॅमिलीय टॅम्पटेशन करता. जी अनगांवठी आसता ती लोक आमकां टॅम्पटेशन करता फ्रेंड बीन अरे तुजें हें काय जायना ते प्रॉब्लम काय जायना तुका हें मेळना तुका गाडी मेळना तुका बंगलो मेळना तुका तुजे पयशाची वाट ओपन जायना. देवाक जाय न्हू सिस्टर देवाक फाल्यां वयर काडपा जाता. कितली देवाक ताका ती आमकांय खबर आसा. पूण देवान आमकां आनी कितें दवरलेलें आसा हेज्या भायर. पूण शैतान आमकां फक्त इतलेंच संवसाराची वस्तू भितर आमकां तो फसयतलो. पयशा वाट्याची वाट गाडी बंगलो इम्पोर्टंट पयशे. देखो ह्या संवसारान आतां इम्पोर्टंट आसा पयशे. ह्या लॉकडावनान कितलेशे लोक पयशेच करपाक वयर सरलेले आतां. हे लॉकडावन लोक हेल्प करपाक कोणा चड वचना पूण पयसो करपाक चड जावन गेले. बिकॉज पयशाची आस लोकांक चड आसा. आयज आमचे कडेन कांय ना बट शांती तरी आसा. लोकां कडेन पयसो आसा सगळें आसा पूण शांती नासता सिस्टर. देवचा तुमकां पयसो बंगलो गाडी दिवपाक शकता पूण शांती दिवपाक शकना. शांती एकलोच दिवपाक शकता आनी थारोवन एकलोच दिवपाक शकता जेजू क्रिस्ट. आमेन हालेलुया. वेरी सिस्टर आमी सदांच ह्या मिस अंडरस्टँडिंगातून पयस रावपाक जाय. देव म्हणटा कोणा कडेन चड उलोवपाक वचनाका. जो मनीस तुमच्या अगेन्स्ट उलयता तेजेर चड उलोवपाक वचनाका. तेजे शैतान कितें तुमकां एटॅक करपाक येता तेज्या वरवीं तुमकां राग हाडपाक येता तुमकां फसलोवपाक येता. जेन्ना आमी देवाचो उतरां आसतना तेन्ना देवा देवूच आमकां गायड करता खंयच्यान पयस राव. देवाचें उतरांच आमकां एकदां याद येता आनी देव आमकां थंयच्यानूच भायर काडटा. तें कामूच तें तेन्ना आमी फालती मात्र एकूच तेज्या उतरान आमच्या जाणवान न्हू आनी आमच्या बोडान न्हू. आमी आमच्या बोडान शकता झगडपाक गेले जाल्यार आमी कोणाक पडटले. देवाक पळोवपाक जाता ताका कसो फालतू उलोवपाक जाय. देव ताका आदीक पयलीं कोणाक उलयल्लो आसा आनी हेच्या फुडें तो उद्यानूच करता आसा. देव आयज आमकां सांगपाक सोदता तुमी आपल्या भितर रावात आनी आपूण ताका भितरल्यान यूज करता. आपूण तुमकां हात सुद्दां लावपाक दिवना ताका. आपूण तुमकां कांयच लावपाक दिवना. ही देवाची मनशां आसता ताका तो डायरेक्ट एटॅक करपाक वचना. तो देवाक विचारपाक वयता. तो जनाबाक आनी देवाक विचारपाक गेलो मागीर ताका देवान अधिकार दिलो. देवान ताका अधिकार दिलो म्हणून आयज तो ताका हें करपाक लागलो. आमच्या कोणान आमी जगपाक गेलो आमकां केन्ना कांयच मेळपाना. आमी देवाच्या उतरांत आमी देवाच्या उलयेन आसा न्हू आनी डेली मागणें करता. इम्पोर्टंट थिंग कितें आमची बेटर जगपाचें ओन्ली मागणें. आमी देवाक एक वर्स दिलें डेली आनी डेली आमी मागण्यान वचूंक शकता. देव आमकां आपणूच वयर करता. आमी देवा कडेन वयतले देव आमचे कडेन येतलो. देवा कडेन कनेक्ट जावपाक जाल्यार एकूच मागणें आनी बायबल. आनी बाकीच्यो कितल्यो वस्तू तुमी केल्यो न्हू सिस्टर कांय जावपाना. जाल्यार शेतान तुमकां आनी टेंशन करतलो आनी करा म्हणून. हालेलुया हालेलुया.
प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. Praise the Lord. जेम्स 4:7 James or Jacob 4:7. जेम्स 4:7 अशें तर देवाक खालती जायात देवचाराचेर झूज करात आनी तो तुमचे तन पडून घेतलो. देवा खालती जायात म्हणटा देवा खालती म्हणजे दिसतं कितें आमी देवा कडेन खालती एकूच टायमार लागून आसता तेन्ना आमी प्रे करता तेन्ना तुमी मागता देवा तो टायम आमी देवाक दिवपाक जाय तो वेळ आमी देवाक फावो करपाक जाय तुमच्यान जाता तितलो 1 वर 2 वर त्या देवाच्या उपरांत देवाक सोदता वचपाक जाय आनी ज्या उपरांत जे तुमचे प्रॉब्लेम आसा जे तुमचे सिच्युएशन आसा तुमकां तेतूंतल्यानूच देव हें करतलो बरें आसा तुमी प्रे मागता आमकां कॉल करता हे प्रे करपाकूच जाय दिसता देवा बरो फोन करपाकूच जाय प्रे कर म्हणजे तुमचेंय कितें काम आसा दिसता तें फुडें तुमी व्हरपा जाय आमी मागतात वचन मागतात आनी देव तुमकां दितलोच तुमचो एक अधिकार आसा देवाचेर तुमकां एक देवान एक पद्दत दिल्या मागण्याची देव म्हाका शिशांक सांगतालो जागृत रावा मागणें करीत रावा कित्याक सिस्टर टॅम्पटेशन येतलें म्हूण तांकां त्या खातीर तो सांगतालो आयज आमकांय तेंच जाता टॅम्पटेशन चड येता थंयच्यान आमकां तकलेन शिकतना चड घुसलयता आनी मागीर आमकां जाय तें आमी करता आनी इम्पॉर्टंट एकूच सिस्टर देव म्हाका खालती जायात आपल्या कडेन येयात हे 24 वरांचो आपला खरो तरी टायम दियात देव तुमचे कडेन कांयच मागना सिस्टर पयलीं टायम मागता पयलीं टायम स्पेंड करा आपल्या कडेन उलय अशें न्हू की आयज तुमी बसले म्हूण तुमकां आयज सगळें देव सुट्टे करतलो देवाचो टायम आसा तेन्ना न्हू सिस्टर देव तेन्ना सगळें ओपन करतलो जे कोण उतर मारून घेतलो आयज दिसता तेंच्या घराबद्दल सगळें तेंच्या शेतान केन्ना तेंकां आड येवचो ना सदांच तेंकां सुटका मेळटली देव तेंकां हारोवन दितलो जे कोण मानून घेतला हेजें देवाचें उतर सिस्टर आयच्या दिसांतल्यान सिस्टर आयच्या दिसांतल्यान देवाक थोडो वेळ दियात तुमी जितली जुळलेली आसा 20 जाण 25 जाण 30 जाण देवाक आख्खो संवसार नाका देवाचे फक्त इतले दोळे आहा की जी कोण मनशां आपली आसा देव तांकां सोदता आशिश्य देव तुमकां सांगता थोडो टायम आपल्या दियात हाफ एन आवर 1 आवर जितलो जाता तितलो तुमचो टायम दियात तुमचे टायम स्पेंड करा देवा कडेन उलयात तुमचे प्रॉब्लेम सांगात आनी दुसऱ्या खातीरूय मागात तेन्ना तुमी दुसऱ्या खातीर मागतले तेन्ना देव तुमकां दितलो देवाक खबर आसा तुमकां कितें जाय आनी कितें नाका तें सिस्टर आपले प्रॉब्लेम सांगपा जायच बगर बगर न्हू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आयच्या दिसा कोण कोण मागण्यांक बसतली सिस्टर हालेलुया 1 वर हाफ एन आवर देवाक टायम कोण स्पेंड करतलो 24 आहा तुमचे कडेन सिस्टर आयच्या दिसा आयच्या दिसा 12 वरां जाता टायम तरी आहा तुमचे कडेन आयच्या दिसा फाल्यां टायम येतलो कोणाक खबर ना सिस्टर कोण खंय वयतलो तो आयचो प्रेजेन्स आमी जिवाया सिस्टर ज्या जाग्यार आमी आसा त्या जाग्यार आमी रावया फाल्यांचो कोणें पयला सिस्टर फाल्यांचो कोणाक खबर ना दीस कितें आहा तो जाल्लो दीस गेलो आनी फाल्यांचो कितें येता तो कोणाक खबर ना पूण ह्या टायमार कितें जाता तें आमकां खबर आसा ह्या टायमार कितें करपाक जाय तें आमकां खबर आसा सिस्टर फक्त आमचो सिस्टर एकूच तुमकां एकूच सांगता सिस्टर म्हाजें एकूच आहा की प्रे करा जाता तितलो टायम तुमचो देवाक दिया तुमकां खबर आसा तुमचो टायमींग कितें आसा कितें ना तो देव जाणा सगळें देवाक कांय सांगपाची गरज ना
तुम्ही म्हणता आपला टाइम मेळना. एक वर तरी मेळटलो टाइम. एक वर न्हीद मातशी कमी करा. 5-6 वरां न्हिदता आमी, 8 वरां न्हिदता. एक वर कमी केला काय जावपाना सिस्टर. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. आयच्यान सिस्टर एकूच मागणें करा आनी पळया तुमच्या जिवितान तुमीच पळयतली सिस्टर कितें जाता तें. आयज तुमी 1 वर करता, फाल्यां 2 वर करतली सिस्टर तुमी, फाल्यां 3 वर करतली, आमच्या फुडें पावतली. हालेलुया. देवाच्या उतरानूच जेजू म्हणटा आपल्या उतरान, जेजूच्या उतरानूच बायबलाच्या उतरानूच देव आसा. जेजूचें उतरूच आमकां सुटका दिवपाक शकता आनी कोण ना. शैतान आमकां ताळ्यान घातलो, जेजू आमकां तितूंतल्यान भायर काडटलो. बट केन्ना भायर काडटलो? जेन्ना आमी सारकी आसतली सिस्टर. आमी जेन्ना प्रे करतले, आमी देवा कडेन एकूच देवा वाखणटली. आमी जेन्ना देवाक टायम स्पेंड करतले, देवाक आमचोय टायम एक स्पेंड करपाक जाय. देव आमकां रावता आसतलो. आयज कोणाक 30 वर्सां जाली आसतली, कोणाक 20 वर्सां, कोणाक 45, 80, 90. इतली वर्सां देव म्हणटा खंय आसलो काय म्हणटलो. हालेलुया. एक वर तरी टायम स्पेंड करा सिस्टर तुमी. एक हाफ एन अवर, एक वर तरी हांव रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन. देव तुमकां उबारतलो सिस्टर. आनी देवान तो जागो तुमकां दवरला व्हरता, तो देव तुमकां फावो करतलो. आनी शैतान आपुणूच तुमच्या कडल्यान फसलोन भायर वयतलो. तो तुमकां चिंतन करून करून थकतलो सिस्टर एक दीस. तो आपुणूच मागीर भायर सरतलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. रोमान्स 8:6. 8:13. रोमान्स 8:13. कित्याक मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात. पूण आत्म्याच्या बळान मनशा सैमाच्या वंडावण्याचे बळ मोडशात जाल्यार तुमकां जिवीत आसतलें. आमेन. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. उत्तर कितें म्हणटा पळय. कित्याक मनशा सुंबाचे उडोवणीत प्रमाणे जियेता जाल्यार तुमी मरतलेत. कोणाच्या ओडवी सिस्टर? मनशाच्या हितून, ह्या संवसाराच्या हितून तुमी जियेत ना सिस्टर. देव म्हणटा मरतली. पूण मरतली खंयच्यान तुमी? कुडीत न्हू, आत्म्यान मरतली. त्या संवसारी तुमकां उतर दिवपाक शकना सिस्टर. बायबल तुमकां उतर दिवपाक शकता देवाचें. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. पूण आत्म्याच्या बळान मनशाच्या भाशेन उडोवणीत बळ मोडशात जाल्यार तुमकां जिवीत मेळटलें. आत्म्याच्या सिस्टर. आमकां आत्मो केन्ना मेळटा तो? तेन्ना आमी देवाच्या उतरान चलता, तेन्ना आमी देवाच्या प्रेजन्सान बसता, तेन्ना आमी देवा कडेन एक संबंद दवरता, तेन्ना आमी देवा कडेन खालती जाता. तेन्ना तो आत्मो मेळटा. आनी आत्मो आमकां चलोवपाक लागता. आमी संवसारांतून चलयत जाल्यार आमी फोंडां पडटली. आनी आत्म्यान चलत जाल्यार आमी मुखार पावतली. हालेलुया. तशें तर गरजेचें मागणें. ह्या शेतानाक हारोवपाक एकूच, ह्या शेतानाक खालती करपाक एकूच एम मागणें. हालेलुया. आमी मनशाच्या हितून चलोवपाक गेले सिस्टर, मनशाचे आमकां फक्त संवसारची गजाली सांगतले. आतां तुमकां गाडी बंगलो मेळटले ते सांगता. ह्या दिसांनी कितलेशे पास्टर सुद्दां येयल्ले आसा, फक्त गाडी बंगलो करता. इम्पोर्टंट संवसारीचे सांगता, थोडे बायबलांतले सांगता. सांगता तेय बायबलांतली कितें तुमकां कितें मेळटलें तें. हालेलुया. जिजमिता जातली, तुमचे सगळे रस्ते ओपन जातले.
बरें आसा ओपन जातले सगळे, पण कशें जातले ओपन? देवाच्या वटेन. शैतान जर करपाक शकता ते सगळे. शैतानाक जरूर सांगला आपण सगळ्यात भोवन भोवन येता म्हणून. शैतान सगळ्या आख्या संवसारान भोवन येता. तो सुद्धा बिजमिता करपाक शकता. तेज्यानूय आसा पदवी दिवपाक, पयशे बंगलो, आनी तो चडशे तेच दिता आनी तेज्यान तेच दिवपाक जाता. कारण शांती दिवपी म्हणे फक्त एकटो जेजू क्रिस्त. आज कितलेशे संवसारान वयता रेटाक, फक्त एक एम धरून वयता. फक्त इम्पॉर्टंट कितें सांग, पयशाची वाट ओपन जाल्या पुरो. आनी तेय वयता कोणा कडेन, जे कोण मनीस ते तसलेच दिता पळय, जे श्रीस ते देवाचे मनीस आहा ते तितलेच पयसो बंगलो गाडी दिता, तेंचे कडेन वयता. दुसऱ्या मनशाक सांगता हांगा या तुमचे सगळे जातले, पूण ते संवसारच्यो वस्तू जातल्यो, देवाचो आत्मो मेळपाना. आमकां संवसारच्यो वस्तू इम्पॉर्टंट न्हू सिस्टर, आमकां आत्मो इम्पॉर्टंट, देवाची वे इम्पॉर्टंट, देव आमकां इम्पॉर्टंट. त्या देवान आमकां जें दिला सिस्टर न्हू, तें आनी कोण दिवपाकूच शकना. आमी सुद्दां देवाक दिवपाक शकना. देवान आदीच पयलीं आमकां सगळे फावो केल्ले आसा. आमी फक्त विश्वासी देवाचेर रावपाक जाय, मनशाचेर न्हू. ह्या संवसारी मनशाचेर विश्वासी रावतले न्हू सिस्टर, तर सदां हांगाच उरतले आमी आनी दीस कोणा वयतले मागीर कोणाक खबर ना कोण खंय पावलो आनी कोण खंय गेलो तो. बट आमी आत्म्यान जियेतली न्हू सिस्टर, जाल्यार सगळी संगता आसतली देवाच्या राज्यान, देवाच्या वांगडा. केन्ना देवाच्या वांगडा आसतली? जेन्ना आत्म्यान आमी आसतली, जेन्ना देवाच्या उतरान आमी चलतली, तेन्ना आमी एकूच देवाक मानतली, आमी एकूच देवा वांगडा चलतली, एकूच बायबलान आसा बिजमिता केल्या आनी देवान रागूय दाखयला. बरें उतर आसा आनी कोडूय वखद आसा. बट आमी कोडू वखद कशें घेवपाक जाय तें आमी पळोवपाक जाय. आमकां कितें कोडू सांगलें जाल्यार आमी रोखडे तोंड वांकडे करता. कोडू सुद्दां वखद एकदां बरें आसता, अशें न्हू की कोडू म्हटल्यार वायट आसता. आमच्या जिवा सुद्दां कोडू सुद्दां बरें. जेन्ना आमच्या पोटान धवळता, जेन्ना आमच्या पोटान कितें प्रॉब्लम जाता, जेन्ना गोड गोड खावन, ते आमी कोडू वखद पिताले पयलीं सिस्टर ल्हानपणी आसतना. हालेलुया. जितले बरें मेळटा तितले कोडूय खावपाक जाय, शिकपाक जाय सिस्टर. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक एकदां आमकां बरें उतर मेळटा, एक एकदां आमकां जें आमकां नाका तें आमकां उतर मेळटा की आमकां तें करपाक नाका. देव सिस्टर न्हू, जेन्ना तुमकां करपाक नाका तें तुमी करपाक वयता न्हू सिस्टर, देव तुमची तेन्ना परिक्षा घेता. सगळ्यांक बरेंच जाय आसता ह्या संवसारान, सगळ्यांक बरें जाय. कोणूच अशें ना की रस्त्याचेर कोणाक रावपाक जाय. सगळे म्हणटा आमकां गाडी जाय, बंगलो जाय. बट देव म्हणटा जेन्ना धुमाळो येता तुमचे, तेन्ना तुमी कशी रावता तें आपूण पळयता. देव तुमकां तितलोच बेजमिता, देव तुमकां पिकोवणी दितलो. देव तेजे दोळो दवरपाना तुमी कितली पिकोवणी घेतली आनी कितले तुमी पयसो कशी तुमी जगता ती. देव जेन्ना तुमचे धुमाळो येता तेन्ना तुमी कशी रावता, कशी तुमी देवाक ओबेटन रावता, हांगा थंय धांवता काय खंय रावता. आनी तितूंतल्यान आमकां देवूच एकटोच काडपाक शकता सिस्टर, आनी कोण ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी होयता सिस्टर न्हू, देवाच्या उतरान आमी आसपाक जाय. पयलीं देवाची उतर आमी रिसीव केलें न्हू सिस्टर, देव आपुणूच पिकोवणी दितलो. देवाचें उतर आमी मानून घेतलें न्हू सिस्टर, देव आमकां बरें फावो करतलो. जशें आमी भुरगीं बापायचें आयकता, तेन्ना आमकां बापूय कितें बरें दिता. आमचो सर्गीचो बाप, आमी बापाचें आयकता जाल्यार देव आमकां बरो दितलो, बेटर दितलो. आनी ह्या शैतानाक केन्नाच आड येवची पडपाना सिस्टर. तुमी सदांच नांगण्याक रावले सिस्टर, देवा कडेन ओबेटन रावले न्हू सिस्टर,
शैतान केन्नाच येवपाना आमच्या मदीं, केन्ना टेम्पटेशन आमकां घालपाना. येयले जाल्यार शिक्षण न्हू देवाच्या नांवान ताका भायर मारपाचो. एक उतर आहा, सोरोप आनी विंचू आनी दुश्मनाची सगळी पदवी आमकां पायतली मस्तून घेवन अधिकार दिल्लो आसा आमच्या उतरान, आमच्या एक दितले देवाच्या उतरान. जेजू सुद्दां कितें बिजनेस करतालो सिस्टर, बाप्पाक उलो मारतालो पयलीं बाप्पाक उलो मारतालो तो पळय, बाप्पाक आर्गां दितालो तो, मागीर तो करतालो कितें करपाक जाय. आमचे प्रॉब्लम येयले जाल्यार आमी पयलीं देवाक उलो मारपाक जाय. प्रे घेवपा जाय, मागणे मागपा लावपा जाय गूड, पूण आमी कितें करपा जाय आमच्या खातीर आमी कितें देवाक सांगपा जाय. देवा तूं म्हजो डॅडी, तूं म्हजो बापूय, तुवें म्हाका रोचला, तूं म्हाका दिनासतना केन्ना रावपाना, म्हाका तुजे विश्वास आहा. देवाक प्रॉब्लम सांगा सिस्टर, टायम स्पेंड करा देवा कडेन. शैतान आपुणूच पयस वयतलो. ह्या शैतानाक कसलो अधिकार ना देवाच्या मनशा कडेन रावपा सुद्दां सिस्टर. देवान ताका पांया कडेन मस्तला आमच्या खातीर, कित्याक आमी सुशेगाद जियोवपा जाय म्हणून. आमच्या खातीर तो खुर्चार मेळ्ळो सिस्टर. हालेलुया, आमेन, हालेलुया, हालेलुया. सदां सिस्टर एकूच त्या मनशाचे न्हू, त्या मनशाचे पातय नाका केन्ना. जे तुमकां जाय तितले तुमी आयकायात, जे तुमकां देवाच्या वचन तुमकां दिसता नाशिल्लें हें रॉंग म्हणून तें करपाक वचनाका. तुमी मिटिंगे वयता ओके बरें आहा, पूण जे देवाचें उतर सांगता न्हू खरेंच आपल्याक लागता आनी अशें आपल्याक करपा जाय जाल्यार तें आमी करपाक फुडें सरपा जाय. तें आमकां अवघड लागता, पूण तें अवघडांतल्या फाटल्यान कितें तरी बरें आसा. आमी कितें कोडू वखद घेतले जाल्यार आमकां तेच्या फाटल्यान कितें तरी बरें मेळटलें. हालेलुया, हालेलुया. सदांच न्हू की डायरेक्ट तुमी वयतले आमकां डायरेक्ट बरें मेळटलें. देव सुद्दां एकदां आमकां टेस्टिफाय करता सिस्टर. देव सुद्दां एकदां आमकां वेट करता. देव सुद्दां आमकां पळयता एकदां की आमी खरेंच रावता देवाच्या नांवान उबे. तशें आमकां उदेक सांगलें एक गोश्ट, 6 म्हयने जाले वयता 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 काय लास्टाक कांयूच ना, आशिल्ले थंय जाग्यार परत पावले. तशें आसपाक ना सिस्टर. एकूच देवाच्या उतरान उबें रावपा जाय. देव आमकां दितलो, देवान केन्ना सांगूना आमकां दिवपाना म्हणून. देव म्हणटा माग आपूण तुमकां दितलो, सोद आपूण तुमकां गावतलो, दारां मार दात तुजें ओपन जातलें. केन्ना सिस्टर, तेन्ना आमी देवाक टायम दितलो आनी आमी देवा कडेन ही उतरां उलयतले आनी आमी देवाक सांगतले. जेन्ना आमकां देव तितूंतल्यान भायर काडटा सिस्टर न्हू, आमचो आपुणूच फेथ वाडटा आनी शैतान खाली पडटा. जेन्ना आमचो जितलो फेथ वाडटा न्हू सिस्टर तितलो शैतान खाली पडटा. जितले आमी तितले मागणे करता सिस्टर शैतान खाली पडटा. हालेलुया, हालेलुया. तुमी विकान एकदां सर्विसी येता, 6 दीस तुमचे अशेंच वयता, एक दीस सुटका घेता, 6 दीस परत प्रॉब्लम. डेली मागण्यांक बसा सिस्टर. शैतान आपुणूच तुमच्या कडल्यान पयस वयतलो. शैतान आमी मारपाक शकना, शैतान आमी धरपाक शकना, पण आमी एकूतल्यान ताका भायर काडपाक शकता प्रेयांतल्यान. आमचें वेपन एकूच प्रे, देवाचें उतर. सोल्युशन म्हणून एकूच नांव आसा, जेजू क्रिस्त. तेच्या भायर कांयच ना. हें आमी जाणा आनी आख्खा संवसारांक खबर आसा. मानून घेवपी थोडी जाण आसा. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 1 Samuel. हालेलुया. 1 Samuel. हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. 1 Samuel chapter 17 verse 4. गात शारांतलो गोलियात नांवाचो एक मनीस फिलिस्तेवकारांतल्या
मांडांतलो भायर आयलो. त्या मनशाची उंचाय सुमार 3 मेत्र वयर आसली. हालेलुया. हालेलुया. तिची उंचाई कितली असली सिस्टर? व्हडलो लांब. नाचलो कसो सिस्टर तो? लोक ताका पळोवन भिली. तो एक शैतान जावन आसलो. तो एक प्रॉब्लेम जावन आसलो. तो येयल्लो सगळ्यांक उडोवपा इजरायलाक. आपूण तुमकां सगळ्यांक मारता म्हणून. दीस रात तेमकां तो धमकेतालो. आपूण तुमकां मारतलो, आपूण तुमकां मारतलो. आनी सदांच ती भियोन रावताली. सगळी तेजो भियोन वता तो आमकां तो मारतलो. तांकां देवाचेर विश्वास नासलो. कोण आमकां काडटलो भायर हितूंतल्यान? गोलियात तो व्हडलो. ताका पळोवनूच सगळीं भिली. प्रॉब्लेमा पूण समटायम आमी भिता सिस्टर. ताका कोण भायर करतलो? आमी मागीर रिटेराक वयता, ब्रदराक फोन मारता. आमकां खबर ना आमकां कितें करपा जाय तें. तांकांय खबर नासलें तांकां कितें करपा जाय. ते भिले. ते गोल्याकूय पळोवन तेंच्यांनी जीव सोडलो अर्दो पयलीं. हालेलुया. आमी समटायम अशें करता सिस्टर न्हू. प्रॉब्लेम येयल्यार तकलेर हात धरता आनी बसता. हालेलुया. हालेलुया. देव म्हणटा सुखांनी खुश राव आनी दुख्खांनी खुश राव. सुख आसा ते दूख आसात सिस्टर. बरें आहा ते वायट आसात आनी गोड आहा ते कोडूय आहा. फक्त आमी मानून घेवपा जाय कशे तरेन ते. आमच्या विचारान, आमचे समजणेन. आनी ती आमकां समजून फक्त देवूच दिवपाक शकता. त्या देवानूच आमकां रोसला ह्या संवसारान. देवानूच आमकां सगळें फावो केला. ज्ञान मन सगळें देवाचें जावन आसा. पूण ती सुद्दां भिली सिस्टर गोल्यादा पळोवन. कित्याक गोल्याद येतलो दीस येता आमकां धमकयता, मारतलो मारतलो आमकां मारतलो. दिसांक कोण सोडटलो आमकां? कोण आमचो आसा फाटल्यान? ते तांकां खबर नासलें कोणा कडेन वचपा जाय, कितें करपा जाय तें. हालेलुया. समटायम आमकांय खबर नासता. आमची मायंड स्टक करता कितें करूं कितें नाका. एक व्हडलो प्रॉब्लेम येयलो जाल्यार आमकां तितल्यान भायर सरपाक कळना कशें तें. कित्याक आमकां वाट खबर ना. वाट जावन एकूच आसा, जेजू क्रिस्त. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितले व्हडले प्रॉब्लेम ना सिस्टर तुमचे. एकूच नांवान उबे रावा. देवाक टायम स्पेंड करा. जशी ती भिली ताची पळोवता तुमी भिनाका सिस्टर. देव तुमकां भायर काडटलो. देव आमकां सुटका दितलो सिस्टर. तेन्ना आमी उबेटा नासतली. तेन्ना आमी विश्वासान आसतली. फुडें पळय दाविदान कितें केलें तें सिस्टर पळय. 1 Samuel chapter 17 45 to 46. 45 to 46 same chapter. 45 to 46. Hallelujah. तेन्ना तेन्ना दाविदान दाविदान त्या फिलिस्तेकाराक म्हणलें, हां तूं म्हजेशी तलवार, तूं बालो आनी बाण घेवन आयलाय. हालेलुया. कितें म्हणलें सिस्टर तें दाविदान? तूं म्हाज्याशी तलवार भालो घेवन येला. हालेलुया. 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 येता आयकपाक सगळ्यांक? Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Word of God. Praise the Lord. पूण हांव तुजेशी हांव तुजेशी दोलबारांच्या दोलबारांच्या सर्वेस्पराच्या कितें म्हणटा नांवान सिस्टर? आयलां. कितें म्हणटा ह्या उतरां? सर्वेस्पराच्या नांवान. गोल्यात येयल्लो तेजे कडेन कितें घेवन? संवसारची वस्तू घेवन येयल्लो मारपा ताका. तलवारी. दावीद कितें म्हणटा सिस्टर? सर्वेस्पराच्या नांवान आपूण येयला तेजे कडेन.
कोणाच्या नावान सर्वेस्पराच्या नावान ताका विश्वास असलो देवाचेर, ताका खात्री आसली देवाचेर आपलो देव आपल्या वाट्यातलो म्हणजे घेतल्यान आपूण मारपाना ताका आपूण देव तेजो नाश करतलो, देव तेची तकली कापतलो, देव ताका जमनी खाला उडयतलो म्हण ताका खात्री आसली सिस्टर. पूण ह्या लोकांक नासली तेच्या खातीर म्हणून ते लोक भिले. पण दावीद म्हणटा ताका आपूण तुका मारतलो, आपूण जेजूच्या नांवान सोडवेस्पराच्या नांवान आपूण तुका मारतलो म्हणटा सिस्टर. हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मुखार घ्या. इस्रायलाच्या इस्रायलाचा फौजांचो फौजांचो देव तो. देव तो आमचोय देव सिस्टर. हालेलुया. जी कोणाच्या ऑनलायन आसा सिस्टर न्हू, तुम्ही सगळी भाव भयणां, आमचो सोडवेस्पर देव. देवा लागीं जायना अशें कांय ना सिस्टर. जो आमचो देव जे आमी देवा कडेन मागता तो आमकां देव फावो करता, तुमकांय देव फावो करतलो सिस्टर. जेन्ना आमी देवा कडेन मागतली तेन्ना देवा कडेन आमी टायम स्पेंड करतली. फुडें सांग सिस्टर. ताका तुवें ताका तुवें अपमान केलाय. अपमान केलाय. आयज सर्वेस्पर आयज सोडवेस्पर तुका म्हज्या हातांत दितलो. म्हज्या हातान दितलो. सोडवेस्पर परत तेणें नांव कोणालें घेतलें सिस्टर? सोडवेस्पर. देवाचें नांव घेतलें तेणें परत. देव तुका म्हाज्या हातान दितलो आयज आनी हांव तुजी गोवटी कापतलो. आयज तुमी तिच्या शैतानाक म्हणा हालेलुया. आयज देवाच्या नांवान आपूण तुमची गोवटी उडयता म्हणून सांगा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हां हालेलुया. तू फुडें घे. हातांत दितलो हातान दितलो आनी हांव तुजो जीव काडटलो आनी हांव तुजो जीव काडटलो आनी तुजी गोमटी कातरून आनी तुजी गोवटी कातरून आयजूच आयजूच आतांच ह्याच वेळार शैतानाक सांगा तुमी आपूण तुजी गोवटी कापता देवाच्या नांवान. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तुजे मोडे आनी सगळ्या फिलिस्टकारांची मोडी वाऱ्यावेल्या सुकण्याक आनी जमनीवेल्या जनावरांक दितलो. आमेन. आनी हे भाशेन इस्रायलांत एक देव आसा म्हूण सगळे प्रितुमे गमून येतले. आमेन आमेन. हालेलुया. जेन्ना तो गोल्याची तकली मारून उडयतलो तेन्ना कळटलें लोकांक की सोडवेस्पर देव आसा एक तेजो. कोणाचो? दाविदान तेन्ना विश्वास दवरलो देवाचेर. लोकांक खबर नासलो कोण ताका मारतो कितें नासलो, पूण ताका विश्वास आसलो देवाचेर. तो मुखार सरलो जेजूच्या नांवान, एकूच सोडवेस्पराच्या नांवान. आतां आमच्या लायफान गोलियात येता, प्रॉब्लम्स येता, बट आमकां पयस करपाक शकता जेजूच्या नांवान. कशें तरी ते प्रे तुम्ही देवा खालती मारपाक शकता सिस्टर. आमकां आसा देवान पदवी दिल्या, पूण ती म्हणटा कसो उडय खालती. तुज्या बोडान न्हू, तुज्या शक्तीन न्हू, आपल्याच्या बोडान उडय म्हणटा देव सर्वेस्पर. आपल्याच्या नांवान, आपल्याच्या नांवान मागण्यान. हालेलुया हालेलुया. आज सिस्टर लायफान सगळ्यांक प्रॉब्लेम आसा ना अशें ना. आख्या संवसाराक प्रॉब्लेम आसा. कोण पयशेकार आहा तेंका तो प्रॉब्लेम आहा, कोण एक्टर आहा तेंका तो प्रॉब्लेम आसा. प्रॉब्लेम सगळ्याक आपूण शांततेने थारोवन एकटो दितलो जेजू क्रिस्त. इम्पॉर्टंट सिस्टर पोजिशन आनी हो संवसाराच्यो वस्तू ना. तुवें सांगला मनशाच्या वाटेन चलतले जाल्यार तुमी मरण येतलें तुमकां, पूण आत्म्यान चलतले जाल्यार जेजूच्या वाटेन आसतले आमी. तुमकां सगळ्याक थारोवन आसतलें सिस्टर. आयचें तुमी उतर मानता न्हू सिस्टर. हे आतां दिसा गोलियादाक दाविदान उडयला एकूच सोडवेस्पराच्या नांवान. आतां तुमचे सगळे प्रॉब्लेम्स जेजूच्या नांवान पयस वयतले. वॉट एवर तुमचे पोटीक प्रॉब्लेम आसूं, वॉट एवर तुमचें सिच्युएशन आसूं सिस्टर, देवाच्यान जायना अशें कांयच ना. देवाच्यान जायना अशें कांयच ना. बट आमी कितें देवाक दिवपाक जाय. आनी एकूच सांगता सिस्टर म्हाजें उतर काबार करच्या पयलीं की एकूच प्रे करा. एक हाफ एन अवर तरी प्रे करा. हाफ एन अवर 1 वर न्हिदच्या पयलीं करा आनी तेन्ना उठ्ठा तेन्ना सकाळ फुडें करा. त्या मदीं तुमकां टायम दिसभर मेळपा ना. टायम तुमकां ती रातचोच मेळपाक शकता 1 वर. बायबल वाचा जाता तितलो.
तुमकां जें उतर मेळटा त्या उतरूनच देव तुमकां चलयतलो सिस्टर. आयज हांव उबा सांगा देवाचें उतरूच घेवन म्हाज्या कडेन देवानूच म्हाका जें उतर दिलां आयज तुमकां हांवें परवडलां. जसो दावीद राजा एकूच नांवान उबो रावलो सुरेशपळाच्या नांवान. तेणें गोलियादाक उडयलो. येदो व्हडतो तो गोलियाद, येदे व्हडले प्रॉब्लम तेगेले तशें तुमचे तितून प्रॉब्लम कांय नासतले संवसारान. तुमचे प्रॉब्लम बारीक आसतले पूण तो गोलियाद केदो व्हडलो ताका एकू मुठीन घट धरून असो उबार रावलो तो. पूण तेच्या फाटल्यान आसलो तो व्हडतो आसलो गोलियादाकूय. जो आसलो तेज्याकूय व्हडतो आसलो तो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. चाळीसचा एकूच सांगता तुमकां प्रे करा आनी देवाक चिटकून रावात. देव तुमकां सगळे फावो ते दितलो. हालेलुया. पूण एकूच मनशाच्या डाब्यान पडनाका. तुमकां 1000 कॉल येतले, तुमकां लोक आपयतले हांगा यो थंय यो. थंय उतर आसा तो उतर तुमकां लागता न्हू सिस्टर, तें उतर मानून घेयात. ते तुमकां उतर काळजाक तोपता न्हू सिस्टर, खरें तें आपल्या कडेन जायना तेच करपाक चला तुमी सिस्टर आनी देव तुमकां हात दितलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. इतलेंच हांव म्हाजें उतर सोंपयता सिस्टर आनी देव तुमकां आयच्या दिसा पिकोणी दिवं जेजूच्या नांवान, एकूच सोडूच पळाच्या नांवान. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.